एक्झाम्पल ताची कित्याक लागून हें जाता आनीक आमी सगळे मेळून गव्हर्मेंट आनी सोसायटी मेळून कितें करपाक शकता ताचेर. सो आतां तुमी सगळेच जाण गुगल मॅप इवन आज हांगा येवपाक सुद्दां आय वॉज युजींग गुगल मॅप. आनी एकदां हांगा एका कसले तरी फिल्म कोंकणी फिल्माचें डिस्कशन आशिल्लें त्या वेळार येता तेन्ना हांगा घुसपलो गुगल मॅप यूज करून सुद्दां पावलो ना. आज कसो तरी पावलो तर ह्या रस्त्याक लागून खूब फावटी येना. पूण हांव मुद्दम लायिल्लो कित्याक म्हाका सांगलें म्हाज्या घरा कडेन हांवें 18 मिनटांनी हांव पावतलो 7-18 मिनटांत पावलो आनी डायरेक्शन्स आयकतालो ऑडियो जो येता तो कित्याक टर्न टू द रायट टर्न टू द लेफ्ट 300. आतां हेजे फाटल्यान मागीर तुमकां थोड्या वेळान कळटलें की हें कित्याक अशें येता डायरेक्शन. सो ह्या नकाशान तुमकां कितें दिसता म्हणजे तुमकां एखादें नकाशो दिसलोय ना असो बारीक केला मुद्दम तो. पूण नॅचरली तुमी हें सगळें पळयलां. पूण हांवें जेन्ना आय वॉज जस्ट ट्रायिंग टू सर्च अशें पळयलें हांवें आमचो गोंयचो एक पार्ट हांवें हांगा मॅग्निफाय केला. तुमी जर पळयत सगळीं नांवां आसात म्हणजे नेत्रावळी आसा, काणकोण, कुंकळी, मडगांव जी आयज आमी सद्या यूज करता मोर ऑर लेस चडसो खंयच म्हाका हांगा प्रॉब्लेम दिसना. पूण तुमी गोंयच्या बॉर्डरीच्या भायलीं नांवां पळयात म्हणजे थंय जोयडा आसा रायट आनी कितें आसा अशें 4-5 नांवां आसात ती पळयात. लोंडा पळयात आनी आमचीं नांवां पळयात. कितें डिफरन्स दिसता तुमकां कसो तातूंत? आमची गोंयची जी नांवां आसा ती फक्त इंग्लिशीन आसा आनी जर तूं आमचे महाराष्ट्र पळयत कर्नाटक पळयत आतां हांगा पळयात तुमी चडशीं सगळीं म्हणजे तांचे दोनूय भाशांनी नांवां आसात. आमचें एक्कूय नांव म्हणजे म्हाका तरी सापडना की एक्कूय नांव जे दोनूय भाशांनी आसा 2 वा 3 भाशांनी. पूण